मिसाच्या सुरवातेक गीत गावुया 826 सोगलीं आमी एकठांय जावया पेज नंबर 13 826 सोगलीं आमी एकठांय जावया सोगलीं आमी लागीं सोरया कोण्या देवाक वखाणुया आनंद आमचो ताका जोया दारोडाक तूं कोडोक दुनिया जिवितांत जोरू दुनिया आमकां भुरग्यांक तूं वाटाकय तुज्या राज्यार व्हरून पावय दारोडाक तूं कोडोक दुनिया जिवितांत जोरू दुनिया आमकां भुरग्यांक तूं वाटाकय तुज्या राज्यार व्हरून पावय. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाच्या इश्टानो, आयज आसुमत सायबिणीच्या परबेचो तयारेचो 6वो दीस. आयज नियाळाच्या दुसऱ्या भागांत भितर सरता. गेल्ले 5 दीस कारुणाचेर नियाळ केल्यात ती कारुणां ही. पयलें कारण देवान आमकां आपल्या सारकेची रचल्यांत. दुसरें कारण जेजूचें दर्शन आमकां फावो जालां. तिसरें कारण आमकां पवित्र आत्मो दिला. चवथें कारण जेजून आमची सोडवण केल्या. पांचवें कारण जेजून आमकां गोवाय दिवंक पाठयल्यांत. आयचो विशय तुमी म्हजे गोवाय. कशे गोवाय? मागण्याच्या जिविता उदेशी. मागण्या उदेशी आमी आमचो आनी देवा मदलो संबंद थीर करता आनी हे तरेन आमकां जेजूच्या पावलांनी चलोवंक आदार मेळटा. आयज पवित्र सभा जेजूच्या रुपांतराची परब समोरमता. आसुमत सायबिणीच्या मजतीन आमचें जिवीत रुपांतर कर. आमचे संबंद बापा लागीं आनी जेजू लागीं थीर करूंक कृपा आनी बळ ह्या मिसाचे भेटेंत मागुया. अपुरबायेच्या बाबा भयणांनो, आमी मिसांत वांटो घेवंक वेता, हें मागणें करूंक वेता. तें आमचें मागणें फळादीक जावंक बापा लागीं मागुया. आयचें मीस भेटयता मार्गरेट डिसूजा आनी ताची घरचीं. दुनिया ह्या कुटुंबाचेर दुनियान भरपूर आपलो आशिर्वाद घालूंक मागुया. तेच बरोबर आयच्या दिसा आपलो वाडदीस समोरमतात क्लेमसी फेर्नांडीस, एडन दाकुना, आग्नेलो फेर्रांव आनी सेल्मा ह्या भावां भयणांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर भरपूर आशिर्वाद घाल म्हूण ह्या मिसान खतखत्यान वांटो घेवया. तुमी म्हजे गोवाय. कशें गोवाय जातलें हांव? मागण्याच्या जिविता उदेशी. पूण जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमच्या मागणें थीरपणान आमी करूंक ना. आमच्या मागण्यांतल्यान देवाक आमी दिन वासूंक ना, वाखाणूंक ना. आमच्या मागण्यांतल्यान देवाची खोशी जावं म्हूण आमी बापाक मागणें करूंक ना. असल्यान दुसऱ्या पातकांचें बापा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणें मागुया. सुमेताय सदांच खुशाल रावात.
मागणें करात. पूण जायते फावटी आमचो वेळ आमी बी वाडला. दुसऱ्यांच्यो गजाली करून, दुसऱ्याचें नांव पिड्ड्यार करून आमी वेळ सारला. सायबा, आमकां बोगोस. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. क्रिस्ता जेजू मागण्यांत थीर रावूंक सदांच तूं आमकां आपयतालो. जेन्ना आमकां मेळ्ळां तेन्नाच आमी तुका दिन वाचला. मेळूंक ना तेन्ना आमच्या मागण्यांत आमी तुजेर कोल पोल्याव. आमकां बोगोस. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. पवित्र आत्म्यान तूं पवित्रतायेची जोर. आमकां मागणें करून तूं सुटी दितालो. पूण जायते फावटी आमचे कान आमी बेरे केल्यात. आमकां बोगोस. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां ससनाच्या जिविताक पावूंक आमेन. प्रार्थुया. तुजी काळजाची गरज दुनिया देवाक उक्ती कोर. माग तुका जाय पळय तें विस्वासान माग. भावार्थान केल्लें मागणें दोनी देव आयकता. आमची भाव भयणां परदेसांत, दर्यांत, लंडनांत वावर करतात. अदी करून आमचे भाटयेची तांचो उगडास करून तांचे पासत मागुया. जायते जाणांचे बँकांत दूड वाचलेले ते बँकां बंद पडत येतात. तांकां पाव म्हूण, तांच्या आदाराक ये म्हूण मागुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमी तुजी भुरगीं आमच्या पातकाचें भोगसणें मागता. आमच्या करण्यांनी तुका मानूंक आमकां तांक ना देखून तुज्या पुताचे आवयचो आसून सायबीण मांयचे विनवणेन आमकां सोडवण मेळूं हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्मेच्या एकपणान येता आनी राजवो चलयता ससनांच्या ससनांक. आमेन. बागयोन पावलून तेसलोनिकारांक बरयलोलें पयलें चिटी वेलें वाचप. भावां भयणीनो, सदांच कुशाल रावात. तांबो नासतना मागणें करात. जाता तें जावं. सदांच आर्गां दियात. कित्याक जेजू क्रिस्ता सोबीं तुमी तशें केल्लें देवाक जाय. आत्म्याचो स्वास दामून दवरिनाकात. बाकणेची बेपर्वा करिनाकात. पूण सगल्याची तपासणी करून कितें बरें तें गोड सांबाळात. सगले तरेचें वायट पयस करात. शांती दिता तो देव तुमकां सगले वाटेन पवित्र करूं आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक तुमकां मुणगे तुमचो आत्मो आनी कूड चूक नासतना सारकी सांबाळूं. तुमकां आपयल्यान तो विस्वाशी आनी बासायलां तें तोच शांती पावयतलो. देवाचें उतरें. देवाची वडकार. आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्परांत हांव येता म्हाका आदार. जबाब. सर्वेस्परांत हांव येता म्हाका आदार. पर्वतांचेर म्हजे दोळे उबारून लायता. थंय तावन म्हाका आदार मेळटलो. सर्वेस्परान रचला स्वर्ग आनी संवसार. ताचे तावन येता म्हाका आदार. जबाब. सर्वेस्परांत हांव येता म्हाका आदार. तो तुजे पांय आदलूंक निसरूंक दिना जावं. तुजो राखणो तो कधीच न्हिदचो ना. ना इस्रायेलाच्या राखणाक न्हीद ना, जेम ना. जबाब. सर्वेस्परांत हांव येता म्हाका आदार. उद्गाराक सगलीं उबी रावया.
सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मातेवा परमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या आनी तुमी मागणें करतात तेन्ना दोंग्या सारकें जावं नाकात. लोकांक आपणाक पळोवचे खातीर देवस्थानांनी आनी रस्त्याच्या नाक्याचेर उबे रावून आपली मागणी करची तांकां मोठी कशी तांणी आपली मजुरी घेतली म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगतां. पूण तुमी मागणें करतात तेन्ना तुज्या कास्की कुडांत भितर वच आनी दार धापल्या उपरांत तुवें गुप्ती आसत्या तुज्या बापाक मागणें कर आनी गुप्तीन केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका इनाम दितलो. मागणें करतना अन्न बावडट्या परी जावं नाकात. चड उलयल्यार आपलें मागणें अदीक आयकूंक येतलें म्हूण ते सजमतात. तांचे भाशेन तुमी जावं नाकात. तांचे लागीं मागचे आदींच तुमकां कितें जाय तें तुमचो बाप तर जाणोच. तुमी हे परी मागणें करात. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशेंच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये वाकानी तुका क्रिस्ता अपुर्बायेच्या बाबा भयणानो, तुमी म्हजे गोवाय. कशें गोवाय जावंक शकता? मागण्याच्या जिविता उदेशी. मागण्याचें जिवीत मोलाचें. मागण्याचें जिवीत गरजेचें आनी मागण्यांतल्यान जायना म्हणटा तें संवसारांत कांयच ना. Luke 11:1 Lord, teach us to pray as John taught his disciples. सायबा, आमकां मागणें करूंक शिकय जशें जुवान आपल्या शिसांक शिकयलां तेच भाशेन. भाव भयणानो, सगळे गुरू आपल्या शिसांक मागणें करूंक शिकयताले. पूण जेजून तशें केलें ना. जेजून जेन्ना आपल्या शिसांनी ताचे लागीं मागलें, सायबा आमकां मागणें करूंक शिकय, तेन्ना ताणें हें आमच्या बापा मागणें शिकयलें. आनी ह्या मागण्यांतल्यान 7 मागणी गुंतलेलीं आसात. ती जायते फावटी ताचेर आमी नियाळ केला. जेजू मागण्याचो मनीस हे चारय शुभ वर्तमानांत आमकां सिद्ध जाता. आनी त्या पासत जेन्ना शिसांनी जेजूक पळयलो एकटोच मागणें करतालो, तांकां घोटाय मेळटाली. ते जाणवायेन भरताले, ते धिरान भरताले आनी तांचो भावार्थूय वाडटालो. जेजून आपल्या जिवितांत 3 भाशेचें मागणें केलें. तें आयच्या दिसा ताचेर आमी थोडोसो नियाळ करुया. पयलें मागणें अ प्रेयर ऑफ थँक्स गिवींग, आर्गांचें मागणें. आनी जोआच्या शुभ वर्तमानांत जॉन 11:41-42 जेन्ना तो लाजाराक जिवो करपाचो आसलो तेन्ना पयलेंच ताणें
देवाक दिनवाशीत तो रावलो, बापा हांव तुका आर्गां दितां. जाल्यार मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत मॅथ्यू 11:25-26 बापा हांव तुका दिन वाचतां, हांव तुका वाकाणटां, ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्याय म्हूण हांव तुका वाकाणटां. भाव भयणानो, जेजू आपल्याक मेळ्ळेंच म्हणटकूच देवाक आर्गां दिनासलो, पूण तो आदींच फुडें कितेंय करचे आदीं तो देवाक वाकाणटालो, देवाक दिन वाचतालो. हाचो पुरावो जॉन 6:11 हातूंत मेळटा. Jesus took bread and gave thanks to God. भाव भयणानो, आमी जाल्यार आमकां कितें मेळ्ळें म्हणटकूच आर्गां दिता हांव, पूण जेजूच्या जिवितांत तशें न्हय. मेळचे आदींच तो आपल्या बापाक दिन वाचतालो, आपल्या बापाक वाकाणटालो. हें जालें ताचें पयले सुवातेर अ प्रेयर ऑफ थँक्स गिवींग. दुसरे सुवातेर भाव भयणानो आमी पळयता जेजूच्या जिवितांत प्रेयर ऑफ इंटरसेसरी, म्हणजे दुसऱ्यां खातीर तो मागतालो. आनी हाचो पुरावो जॉन 17:6-19. Jesus prays for his disciples. जेजू आपल्या शिसां पासत मागणें करता, लोकां पासत मागणें करता, तें आमकां मेळटा. भाव भयणानो, असले समोवन जेजूचे मागण्यांतल्यान बापा सवें अखंड आसलेलें आनी ताचें जिवीत मनशांक देख जातालें. तिसरें मागणें जेजूच्या जिवितांत म्हणल्यार प्रेयर ऑफ सप्लिकेशन. म्हणटच जेजू आपणा पासत मागतालो. ही आमकां लूक 22:39-44 जेजू मागणें करता. उदी करून ताच्या जिवितांत संकश्ट येतात, खांपेरो येता, तेन्ना तो बापाक मागणें करता, बापा जाता जाल्यार हें पात्र म्हजे वेलें पयस काड, पूण म्हजी कशी न्हय, तुजीच कशी जावं दी. सगले वेळार सगली सुवातेर खंयसरूय तो एकसुरे सुवातेर वेता आसतना तो बापाक मागणें करतालो. रातचो सकाळ फुडें उठून बापाक तो मागणें करतालो. शिसांक वीसच्या वेळार पासून ताणें बापाक मागणें केलें. जाल्यार भाव भयणानो, आमच्याय जिवितांत तर आमी मागण्यांत कनेक्टेड आसात जाल्यार आमच्यांनी जेजूक गोवायकी दिवंक जाता. एक मॅजिशियन तर तो ट्रिकी करूंक नको, मॅजीक करूंक नको, जाल्यार ताका आमी मॅजिशियन म्हणूंक जायना. एक सिंगर ताचे लागीं तर कांतार करूंक जायना, जाल्यार ताका आमी सिंगर म्हणूंक जायना. मागण्याच्या जिवितांत तर तूं कनेक्टेड ना जाल्यार ताचो गोंय जावंक आमच्यान जायना. म्हणटच कितें गरजेचें, सगल्या वेळार सगळे सुवातेर आमी देवाक वाकाणूंक दिन वाचूंक गरज आसा. आनी ह्या पयल्या वाचपांत आयच्या आमकां तेंच मेळटा. सगल्या वेळार सदांच देवाक दिन वाचात, आर्गां दियात आनी मागणें करात थांबोन आसतना. हो संदेश आयच्या पयल्या वाचपांतलो आमकां मेळटा. आनी देव आमच्या आदाराक येता. कोण आमच्या आदाराक येता? आमचो देव आमकां लागीं आसा, तो आमचें बरेंपण चिंतता. तो जबाबांत आमी म्हणा, सायबा आमच्या आदाराक तूं पाव. बाबा भयणानो, आमी शुभ वर्तमानांत पळयलां एके भाशेन ऑनलायन आमी मागणें करता, सायबा आमकां दी, सायबा आमकां दी. जिवितांत तशेंच कालच्या दिसा आमी नियाळलेलें. पूण आज जेजू आमकां दुसरेच भाशेन मागणें करूंक एके भाशेन आदार दिता. ताणें मागणें केलें, आपल्या पासत केलें,
तरी पूण बापाक मागणें करतना तो म्हणटालो, बापा म्हजी कशें न्हय, तुजीच कशी जावं दी. एक फावटी खंय एका बापायक दोग धुवो आसलेल्यो आनी ह्या बापाय ह्या धुवांचो खूब मोग आसलेलो. व्हडली जातोच पयले व्हडले धुवेक ताणें काजार केलें, लग्न केलें एका शेतकारा कडेन. ताचे लागीं शेत आसलेलें, व्हडलें शेत आसलेलें. म्हणटच त्या शेतकारा लागीं व्हडल्या चेडवाक ताणें काजार केलें. दुसऱ्या चेडवाक ताणें कुंभाराच्या चेड्या लागीं काजार केलें. एक दीस बापूय आपल्या धुवांची खबर घेवंक तांचे भेटेक वेता. पयलें व्हडल्या चेडवागेर तो वेता आनी व्हडलें चेडूं वाटेर आसतनाच पावतांच पायक म्हणटा, पाय आज तूं मागणें कर देवाक. आनी पाय म्हणूंक लागलो, बाय हांवें देवा लागीं कितें मागूं? आनी चेडूं म्हणूंक लागलें, पाय येदें व्हडलें शेत आसा, पावस ना जावन हें शेत मोरतेलें, आमकां तांदूळ गोठो मेळचो ना. आनी पायन म्हळें, बरें बाय हांव मागतां. थोडोसो वेळ व्हडले धुवेच्या सांगाता रावल्या उपरांत तो धाकटे धुवेक भेटूंक वेता आनी धाकटी धूव भायल्यान कोडशे आयदनां सुकयताली आनी पायक पळोवन पायक सांगता, पाय तूं देवाक मागणें कर, पावस येतासो दिसता, पूण तूं मागणें कर पावस येना जावंक. आनी तो ताचे लागीं विचारता, कित्याक बाय? ते म्हणटा, पावस जर आयलो सगलीं आयदनां हे कोडशे विरून वेतेले, कोबार जातले, म्हणटच आमकां जाय तें लुसकोण जातलें. पाय घुसपागोंदाळान पडलो. ताका दिसलें हांव त्रासान पडलो. पोतून घरा आयलो, रडूंक लागलो. हांवें कोणाचें मागणें करचें? दोगांयचोय मोग ताका आसलेलो, व्हडले धुवेचो वो धाकटे धुवेचो. व्हडले धुवेचो पावस मागल्यार ताका पीक जातलें, धाकले धुवेक वत मागलें जाल्यार ताका फायदो जातलो. कितें मागूं? आपले दोळे ताणें बंद केले आनी बापाक मागणें केलें, सायबा तुजीच खोशी जावं, सायबा तुजीच खोशी जावं. अपुरबायेच्या भाव भयणांनो, आमकां जेजू आज मागण्यांक थीर रावंक आपयता आनी घोवाय जावंक आपयता. कशे भाशेन आमी मागण्यांत थीर रावतल्या? मागणें आमी सदांच करता, पूण तें कशें करता ताचेर लक्ष घालुया. आमी आमचीच कशी कर म्हूण देवा लागीं मागता. कित्याक आज जायतीं बँकां बंद पडलेलीं आसात, आमकां दुडू जाय. सायबा फादर माग, फादर आमची सर्वीस गेल्या, आमचे लागीं जेवंक कांयच ना, सगलें लुसकोण जालां, तूं आमचे पासत माग. फादर आमकां बरेशे सवलती जाय, एक रावंक घर जाय, तूं माग, आमचे खातीर माग. आमी तेन्ना म्हणटा आमी मागता, पूण देवाची खुशी जो कोण करता ताका सगलें मेळटा. म्हणटच भाव भयणांनो, मागण्यांत थीर रावुया. आज आसून सायबीण मांयचो आमी उगडास करता तेन्ना तिणेंय म्हळें, बोडव्या गाबरेलाक म्हळें, तुजी खोशी जावं, तुजी खोशी म्हजे सवें घडो. भाव भयणांनो, असलें सायबीण मांयच्या एके भाशेन मागण्यांतल्यान आमचें मागणें फुडें व्हरुया आनी देवाचे गोवाय जावंक आमकां आदार मागतना बापाक सांगुया, सायबा तुजी खोशी जावं. भेटवणीच्या वेळार गीत गावुया. C10 बाबा भयणी बापाक भेटूंक, पेज नंबर 32. C10.
दिसा आख्येची रे देवा कुशी कुरीस लेगून मोगान वेगोची विचोडून जेजू तुझे काळीस मागता जेजू मागता कुशीन दिता सगळेच मोचे बाबा घुमता जेजू मागता कुशीन दिता सगळेच मोचे बाबाक घुमता. अपुरबाईच्या बाबा भयणानो, म्हज्यानी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवबापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमचे हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे अनाखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. देव आमच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारितावन जल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा सोयबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची बेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवी आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्पोरांताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. उयशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काड्यांनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आसून सायबीण मायेक आमी नमान करतना एका ताड्यान आमी तुका वाकाणटाव, तुका दिन वाचताव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती परगडटाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशीं देवदूत आनी सुरगेचो सगळो दलबार तुजी तर महिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र खोर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपले हेच कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे यादी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो,
तो आपल्या शिस्तांक दिलो आनी मुळे ओहो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही मोजी खूड तुमचे पावसाचो मोहर तुमची. तेच पोरीन जेवण जातोच ताणे हे कास घेतली तुका नव्यान दिन वाहसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुम्ही सोमेस घेयात आनी आतले हे पियेयात ही मोच्या रोगताची ही कास नव्याने सासणी कराराचे हे रोगोत पातकांचे हे बक्षणे मेलच्याक तुमचे हे पासोत आनी सोमेस मनशां पासोत ते वारोवतोले हे मोच्या उगडासा कुरा. भावाळताचो घुटपोर गोठुया सोम्याची सुवामी लोकांना आनी एकाशेतले पियेता इतलेच पावटी तूं वैभवान सो आमी तुजे मोरोन पोरगोटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कावज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय खोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा फिलीप नॅरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय आमच्या मरून गेल्ल्यांचो उगडास करुया. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत त्या सगल्या आमच्या भाव भयणांची काकूट खोर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तान तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंखवार मारी देवाची माई सांगाती तिचो पोती भाग्योन जुजे भाग्योन धर्मदुतां आनी सोर्प काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर आस्कार्या जुजे वजे बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. थांबून आसतना मागणें करात. देवाचेरूच विस्वास धरून आमच्यो खाशा गोरगो सगल्यो ह्या वेळार ह्या मागण्यांतल्यान गुंतूंक बापाक उबारुया. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बकोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका
पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवाईटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सुरगीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या इन्याक आमी भरवशान एकठांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जी येतान राजू चलयताय सासणांच्या सासणान. आमेन. सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शिले संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कोर. देवाची शिले संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कोर. देवाची शिले संवसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी. ही देवाची शिली संवसाराचें पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणांक आमकां आपयल्यांत देखून आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें हें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. बापा, तुजो मोग, तुजी कुशालकाय, तुजी शांती, तुजें बरेपण आमच्या काळजांत तूं घेवन आयला. कितले तरेची मागणी आमच्या काळजांत लिपलेली आसात, शिजलेली आसात, तुका ती आमी उबारता. मोच्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटां. तुजे सोशिलो कोडसरूंक केदीस म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. कोण वाड्या बापा, भगवंत अंकवार मारेक आमचे आसून सायबीण मांयक आज आमी मान दिता. तुवें आमकां सुर्गीच्या जिवितान धादोशी केल्यान देखून आमी संतोशपरीत जाल्या. मागण्यांतल्यान विस्वासांतल्यान तुका आतां आमी उलो मारता. तेच मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सुरवंडाराची भक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर
तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा सोमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. तुमी म्हजे गोवाय. कशें जातलें हांव मागण्याच्या जिविता उदेशी मागण्यांत कनेक्टेड आसूंक आनी जेजूचे खरे गोवाय जावंक बापाची खोशी करूंक वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनीक मोगान तुमकां धाडटा. देवाची बुडूपकार. Shiro, Timai amka tuso, Sodan Saito, Ala Shiro, Timai